जाणवाय. चॅप्टर 17. पांचवी आरतीपोती दिशा, कालोख आनी उज्याचो खांबो. होय, तुजे निर्णय महान आनी समजोंक कठीण, देखून नेणारपणांत आसलोले आत्मे वांकडे वाटेन वेतात. जेन्ना तुजी पवित्र पर्जा आपल्या हातांत आसा अशें नोश्टे समजतात, तेन्ना ते एका लांब कालोखी रातीच्या चोपक्यांत स्वताक कालखाचे कैदी जातात. आपल्याच पाटोसा खाल लेगीत ते तुजे सासणीक सासायंतले भायरायलोले जातात. जेन्ना ते आपल्या गुपीत पातकांनी आनी विसर घातलोल्या कालोखाच्या पोड्ड्या कुशीक लिपलोले म्हूण समजताले, तेन्ना तांकां भिरांकूळ आंकांतान शिंपडायले आनी दिश्ट्याव्यांनी भेंसडायले. तांकां आसरो दितोल्या लिपलोल्या कुडान लेगीत तांकां ते भिरांतींतले वाटावंक जालें ना. भिरांकूळ आवाज तांचे भोंवती गाजोंक लागले. तशेंच दुखेस्त आनी भिरांकूळ मुखामोलाच्यो सावळ्यो तांच्या दोळ्यां मुखार येवपाक लागल्यो. खंयच्याच उज्याच्यान तांकां उजवाड दिवंक जालें ना. न्हय म्हणून चोकचोकीत पोरजोळटोल्या नोखेत्रांच्यान ती भिरांकूळ रात उजवाडावंक जालें ना. तांकां एकूच उजवाड म्हणल्यार तो व्हडलो भिरांकूळ आपशींच पेट्टलो उजो, आनी तांच्या थरथऱ्यान तो दिश्टावो नाच जातोच तांणी पळयलां तें तांणी चिंतलोलें. ताचे परस अदीक भिरांकूळ म्हणून तांकां समजलें. तांची जादुवाची भूल आतां पदवी नासलोली जाली आनी उर्मोतायेन आपणाक आसा म्हणटाले ती जाणवाय केन्या मोदें गोंडोलाक सांपडली. कित्याक आपणाच्यान आपल्या पिदेस्त मनांतल्यो सगल्यो भिरांती आनी पिडा पयस करपाक जातात म्हणटाले तेच लोक मूर्ख भिरांतीन पिडेस्त जाले. तांकां भेसडायतली कसलीच वस्त नासता. तेन्ना पासून एक कीड चलोन वचपी आवाज आनी एका जिवाण्याची फिवणी लेगीत तांकां भिरांतीन भरता. ते भिरांतीन कडकडून मेले. कोणाक पळोवंक चुकोन आसतना त्या उक्त्या मोलबाक लेगीत ते पळोवंक सोदिना जाले. नोश्टेपण स्वता भिजूड आनी स्वताक गुन्यांवकारी थरयता. थीर अंतस्करणाच्या बळान वस्तू घडटात तांच्या परस अदीक वायट म्हणून समजता. खरें म्हणल्यार गिन्यानान दिलोले उपाय वापरी नासतना रावप म्हणजे भिरांत, आनी जितलो तूं तुजे भितर तांचेर उणें पातयेताय तितलेंच तुज्या कश्टांचें कारण वळखना जावंक अदीक भिरांकूळ. पूण खरेंच निर्बेल पाटलाचे खोलायेंतली उत्पन्न जाल्ली तशीच निर्बेल रात ते रातीच्या कालोखांत ते सोगले एकेच न्हिदेंत भर मेलेत. भिरांकूळ रुपणी आतां तांचे फाटीक लागलीं. तांचे ओतमे निराशी जावन आसले, कारण एका रावो नासलोल्या आनी अकस्मात आयलोल्या थरथऱ्यान तांचेर गुरी घातली. आनी अशे परी थंयसर कोणूय पडलोलो आसूं त्या वारांवांनी बंद करूंक नासलोल्या कैदीखान्यांत पडोन उरताले. खेड्यांतलो शेतकामती व गुंवळी व सोद्यार वावर करपी हे सगळे कोणाक चुकोन आसलोल्या नशिबान शेवटोल्यात आनी कश्टवल्यात, कित्याक तांकां सगल्यांक ते एकेच कालखाचे सांकलेन बांदल्यात. वाऱ्याचो मधूर आवाज विस्तारलोल्या खांड्या वेल्यान
भोंवतल्या सुकण्यांची स्वादीक गितां, व्हांवतल्या घोग्याचो थोरावीक उदकान देंवतल्या खोडपांचो कान भेरावपी आवाज, उडक्यो मारून धांवतल्या जनावरांचे दिश्टी पडोन आसलोले रस्ते, भोव क्रूर रानवटी जानवरांची गर्जणां आनी दोंगरांतल्या दोलींतल्यान परतवतल्या आवाजान तांकां भिरांतीन थरथरून आनी जालोल्या पोरी दवरलीं. आख्खो संवसार दिसाच्या उजवाडान परजळ्ळो आनी कसलीच आडकोल नासतना तो आपलें काम करीत रावलो. फकत तांचेरूच दाट काल्लोख पसरलो, तांकां रावलोल्या कालोखाची सावळी कशी, पूण त्या कालोखा परस स्वता तेच आपणाक ओदीक भिराडीक जावंक लागले. देवाचें उतर